मोगोचे न्हू देवान आमच्या शेतांत अजापां केल्यांत हांव दुख्या वर्सा फाटल्या 6 म्हयन्यांत हांव जायते कश्ट ह्या पिडे वरवीं आमी भोगून आसा तरी पोटाक बुकेक देवान आमकां कांय उणें करूंक ना. हांवें सांगतास बरो पावस दिवन बरें बेळें देवान आमकां फावो केलां, देखून आमच्या वावराक प्रतिफळ देवान दिला. ह्या पासत ताका आमी अर्घां दिवया. गावन गीत ए देवा मोगाळा तारोका. ए देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशां रचणारा, तुजे सरसी येवंक आशेता. संसार तुवें रचलोय, सुंदर तो केलोय, रावळेर सारके नेटोवन मनशाक राय केलोय. होगळीक तुका सदां फावो ये रचणारा. ए देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशां रचणारा, तुजे सरसी येवंक आशेता. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. मातेवा प्रमाणे आमच्या सुम्यांची शुभ वार्ता. देव आमकां पोसता, सांबाळटा, तागेर आमची पातयणी दवरी जाय, खंत हुस्को सोडी जाय म्हणलो संदेश आमकां आसा. मातेव प्रमाणे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. तें सगळें सदचें अणभवार्थांनी. त्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलो तुमचो बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर संगती तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आयची खंत आजीक पुरो. देवाचें उतर हें वाकडी तुका क्रिस्ता. मोगाचेनो देवाचें उतर आयकूंक सलीस, पूण त्या प्रकार जियोंक तितलें सलीस न्हय. खंत नातलो व्यक्ती आसा गे ना. खंत नाका म्हळ्यारय जाता आमकां खंत. कित्याक म्हळ्यार आमचें जिवीत आजाकेर जायना, फाल्यांय आसा. पूण कितें जाता गे म्हळ्यार थोडे बडी लेखावर ती खंत करून म्हणून देवाचें उतार सांगता. लेखावर तो हुस्को खंत आसले वरवीं काल जाता. आमचें वास्तवीक जिवीत आमी एन्जॉय करूंक शकना, संतोश पावोंक शकना. आमी बेजार येत आसता फाल्यांचें चिंतून. ताका लागून आयचो संतोश आमी भोगी जाय. ताका लागून ह्या दिसांनी ही पिडेन आमकां जायतें दोसलां, जायते तरांची कावची न्ही आनी निराशा आमच्या कुटुंबांत येयल्यारय मोरयेमायचें नवें आराम जाल्या तो वळतावन एका तरेचो संतोश परत आयला. ताका लागून बेजारायन आसले आमकां संतोश भरीत करूंक मोरयेमायकारान जाल्या. पण सांगल्या प्रकार आमी चिंतल्या की वर तो पावस आमकां फावो जाला. ताका देखून जर तर असलें एक देणें देवान दिलां तर खंडी जावन आमचें जिविताचें देणें तो आमकां शबीतायेन जियोंक आदार दिता म्हणली खात्री जावन आसा. जें कितें घडलां तें आमच्या बऱ्याक आसा म्हूण स्विकार करया आनी मुखली आमची जिणी हेरांच्या बऱ्यापणांत गळशिया. आमचे बरें तांकांय खंत हुस्को आसा, तांचें जिवीत बरें जाय. ते देखून हांव जियेत आसतना म्हज्या नडत्यांद्वारे हेरांक अडखळ जायनाय, कस जायनाय म्हणले चिंता मतीन दवरून मोरयेमायचें हें फेस्त आचरण करूंक फुडें सरया. सर्वेस्पराचे नवी आमचो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. प्रार्थुया. देवा सर्गा संसारके रचणारा, तूं अंतराळाच्या सुकण्यांक पोसताय, बागेंतल्या फुलांक सोबयताय आनी आमकां तुज्या भुरग्यांक आमचो दिसपडटो ग्रास सोडूंक वेळार पावस धाडून पृथ्वी फळां बरीत करून आमच्या वावराक फळ दिताय. तुजे कृपेन आनी आमच्या परिश्रमान आमच्या शेतांनी जाल्लें हें नवें भात
आज आमी तुगेशी हाड आमी तुका अर्घ दिता आनी ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. हें पवित्र केल्लें भात सेवलेली आमी तुजी भुरगीं तुज्या आशिर्वादांनी बरोवन आमचे माये संगी एक दीस सर्गार तुका रूप रूप पळोवंक तूं आमकां फावो कर म्हूण मागता. पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियोवच्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आतां आमी पुरुशवार मदल्या दारवड्यांतल्यान इगर्जेक भितर सरचें नवें आनी ताचे उपरांत गुरकार नवें काण घेतलें आनी ताचे उपरांत मोरयेची मास मुखार खुरीस आनी ताचे उपरांत आलतार भुरग्यांनी आमी याजक सक्कर संगता मेळया म्हणलें गीत ह्या वेळार आमी गावचें. चलो मोरी मायेच्या आणि पवित्रत्म्याच्या सक्तीन जेजू क्रिस्त ते बावरतान तीर जाल्ल्या आमकां प्रत्येक जावन कोंकण गांवांक तिदोडो संभ्रम. पयल्यान पवित्र सभा मोरयेच्या जल्माची परब संभ्रम या कुटुंबाचे फेस्त. तिसऱ्यान सल्ल्यांचो दीस. आयची देवस्तुती आमकां मोरी देवाच्या उतराक खाल जावन ताणें केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवंक उलो दिता. देवान तिका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमला आसता. आमच्या कुटुंबाचेर तिचे दराळ आशिर्वादा घालून रयत्याच्या कश्टांचो फोड जावन आयच्या दिसा आमी नवे बेळे देवाक समर्पूंक अर्गां दिवंक हांगा जमल्या. मोरये खरसूनच्या ह्या दिसा सल्ल्यां खातीर मागया. विविध रितीन समस्यांक वळख जाल्या तशेंच आमच्या कुटुंबांतल्या सल्ल्यांचो उडास काडया. मोरयेक सली स्त्री आवय जावन ह्या संवसारांत जियेली. मोरये परी सर्वांक मानता तसले जिवीत जियोन देवाक खाल जावन जियेल्या नवे देवताना आमचे तें कुटुंबांत एकवट भोवपणपाची जिणीत जियोंक जाय अशी कुटुंबाक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया.
बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाल भाव भयणीनो, आज प्रस्तावनांत ती दोडो संभ्रम म्हणून सांगलें आनी हे तिनी संगती कुटुंबाक संबंद जाल्ल्यो संगती. आज मोंदी फेस्त कुटुंबाचें फेस्त, कुटुंबाचो एकवट उसारचें फेस्त, कुटुंबाच्या जिणे विशान संबंद जाल्ल्यो संगती फाटल्या 9 दिसांनी आमी नियाळ केल्ल्यो आसात. आमच्या कुटुंबांनी ल्हाना व्हडांक हर एकल्याक जबाबदारी म्हणली आसा. देवाच्या उतराक जेजूक पयलो जागो दिवन मागण्या मुखांत्र मोरयेच्या भक्तीपणा मुखांत्र आमची कुटुंबां भगिवन करूंक आसात, शांती समाधानाची बिडारां करूंक आसात आनी अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाडूंक आसा. हें तेणें बाळोक मरी आमकां देवा लागीं विनवणी करन आमकां तिच्या भुरग्यांक फावो करन म्हणून ह्या मिसाच्या वेळार आमी मागया. आमची जबाबदारी करच्यांत आमी सलवल्ल्या सुकून पडिल्ल्या ह्या पासत बोगसणे मागोवन ह्या मिसाक तयार जावया. आयच्या फेस्ताचो मुर्दोम देवादीन जोसफ ग्लोरिया फर्नांडीस हांचे कुटुंब सांबेद्रो वाडो देखून ह्या कुटुंबाच्या आसनांकी ते सवां देव सफळ करूं. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो दुनिया उसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां सावकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
सर्गींच्या बापा आमच्या सडवणदारात मनशा सैम दिवचे खातीर अगणित जाणवायेन आनी मोगान भगवंत आंवकार मरयेक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी संभ्रमता. तुवें विंचून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवय फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिगे देख आनी मजत घेवंक भावार्थान भरवशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सुमयांक तुगे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुगे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससना. मेका पुस्तक आसलें वचप सर्वेस फॉर म्हणटा पूण तूं बेतलेहम एफ्रता जुदाच्या कुळया मध्ये तूं भोवलान तरी इस्रायलाचेर रजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताजो आरंभ न्हय आतांचो बगार भोव पुर्विल्या काळांचो देखून प्रस्तूत जावची आसा ती प्रस्तूत जायसर सर्वेस्पोर तांकां सांडटलो. उपरांत ताजे उरलेले भाव इस्रायलितांचे परतून येतले. सर्वेस्पराच्या पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रार्थनान तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिणान सरयतलो. ती सुरक्षीत वस्ती करतली कित्याक तेन्ना तावन ताजी पदवी पृथ्वेच्या सिमा पर्यंत पावतली आनी तो शांती जातलो. आश्चर्यकार आमच्या देशाचेर दाड घालतीत जाल्यार आनी आमच्या भुंयचेर पांय दवरती जाल्यार आमी तांचे विरोध 7 गवड्यांक आनी रायल वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उडयतल्या. ते तलवारीन अश्चर्याचेर रजवट चलयतले. देवाचे उतार हें. भावा बहिणीनो, याशिवाय आपणा समूह करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावंक आपोवणे दिला तांकां सर सांगती देव तांच्या बराबर असो करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां विसरून काडचे आदींच तो वळखून जाणा. तांकां आपल्या पुताच्या सरक्याची जाव ताणें निर्मिला. अशें जायत्या भाव भावंड्यांच्या घरांत आपल्या पुतान मालगडो पूत जाय म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासत जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयली. जांकां ताणें आपयली तांकां ताणें नितिवंत केली.
जांकां ताणें नितिवंत केली, तांकां ताणें आपल्या महिमेन भागीदारांक केली. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसू. तुमचे सवय आसो. देवा प्रमाणे आमच्या समया जेजो क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू क्रिस्ताचे जनान हे पुरे जाले. ताच्या मातये मोरयेक जुजे लागीं खारार जाल्ले. पूण तांच्या लग्ना पयलीं ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाली. तिचो पती जुजे नितिवंत मनीस, तरी मोरयेक आपकीर्त हाडूंक ताका खुशी नासली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हूण चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केल्ली तितलीच ताका स्वप्नांत सुरेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडून भियेनाका, कित्याक तिचें तें गर्भ समावला पवित्र आत्म्या वरवीं. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेसू म्हणून नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पोर जावच्याक प्रवाद्यामारे पात सुरेस्परान सांगलें तें उतर. एक अंकारसली गर्भेस जातली आनी एक पुताक प्रस्तूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे संगता म्हूण अर्थ. देवाचे अवतार हे वाकळे तुका क्रिस्ता. बाळूक मोरये तें भोव मोगाचें नांव. आतांचो आमचो पाप जायलो आपल्याक. तवळ आपल्या शिकवणेंत आणि आपल्या लेखनेद्वारे आणि आपल्या प्रसंगांत उल्लेख करचो एकमात्र विशय जावन आसा कुटाम. ताजे लागून 2016 इसवेंत बाबा फ्रांसिसान सगळ्या पवित्र सभेक एक विश्वपत्र पाठयल्लें. तें आमी जाणाव आमोरीस लेतिसिया, मोगाचो संतोष. आनी दास्तावेजाच्या सुरवेल्या अंक्यांत तो सांगता, कुटुंबाचो मोगाचो संतोष जावन आसा पवित्र सभेचो संतोष म्हणून. आनी आमी मोगाचे न्हू, आयल्या वर आमच्या सगळ्या संवसारार विस्तारलेल्या त्या कोरोना पिडे वरवीं
आमचे कुटुंबाने आसुल्लो तो तसो नीव उरलो पळयल्लो. एका तरेची गांवची न्ही, एका तरेची बेजाराय आवरीत जाल्ली आमच्या कुटुंबाच्या परिसरांत. पूण मोरये मायेचें नवें केदळां आराम जालें. तो वळखान आमी ओगडायल्लो तो संतोश परत आपणावंक शकल्या. आनी आज मोगाच्यानो सगळी पवित्र सभा संतोश पवता मोरये मायेच्या ह्या फेस्ता दिसा. आनी व्हडा दाबाजान अभिमानान आमी 9 दीस मोरये मायेक फुलां अर्पण नवें कर्ण ह्या फेस्ताक आयती जाल्या. आमच्या शेता भाटांनी पिकल्लें तें भात येदळून तो आमी आशिर्वादीत कर. फाल्यांच्या दिसा आमच्या कुटुंबाच्या सन्यासंगी जेवण जेवन आमचो एकवट पासरो आयती आसा. आनी प्रस्तावान तुमी आयकल्या प्रकार पवित्र सभा आज चेडवा भुरग्याचो दीस आचरण करून मनान आनी गौरवान तांकां लेखूंक आमकां हर एकल्याक आपोवन दिता. पवित्र सभेन आचरण करच्या फेस्तां पैकी फुलांच्या बोवारी आचरण करचें फेस्त जावन आसा मोती सायबिणीचें फेस्त. फुलां म्हणटा आसतना म्हाका एक घडीत उडासता. आदीं आमी जाणां बुशयेंत फुलां मांडून हाडटाले आमी. आतांची भुरगीं 1 फूल 2 फुलां आनी बास्केट. त्या फुलांच्या दालींत वा बुशयेंत आसलेल्या फुलां मदें एक संवाद सुरू जालो. तांचे पैकी कोण श्रेश्ठ गी म्हणून. पयले उलयल्लो जिड्डो सकयल आसता पळय तो म्हणालो कॉन्क्रीट घाल्ल्या बरी म्हाका सकयल भरतात. कित्याक म्हळ्यार तुमी उरिल्ले आनी डिस्टर्ब जावन पडूं नजो म्हणून. तुमकां सांबाळचें काम वचें तें तुका मस्त भरतात म्हाका. हांव कितलो सोबीत गो त्या भितर आसल्यार बा. ताच्या उपरांत उलयता कोण गो तें मिठाई फूल ग्लास फूल म्हणटात पळय. ते म्हणटा म्हाका भोंवतणी दवरतात हांव कितलो सोबीत. त्यानंतर दासवाळा म्हणटा 5 पाटले न्ही हांव नेकेत्रा बरी सोबीत. ताच्या उपरांत एका फाटल्यान एक डॉग्रास म्हणटा हांव व्हडली सायज व्हडली म्हजी. ताचेर डेलिया म्हणटा शे म्हज्या सोबाय मुखार खंयचेंय फूल ना. निमाणे गुलाब म्हणटा हांव मुक्त हांव सोबीत. म्हाका मोगाचो संकेत जावन एकामेकाक दितात. स्वागत करतना म्हाका वापरतात. वयर दवरतात भोशेन फुलां आनी म्हाका व्हरून मोरयेच्या पांयां दाळा दवरतात. तुमकां भेटयतात. अशें फुलां मदें संवाद जाता आसतना भोशे म्हणटा म्हाका एक आयका. तुमकां समेस्तांक सांगाता घालून मोरयेच्या पांयां दाळा अर्पण व्हरचें कोणें. हांवें मोगाच्यानो ह्या मुटव्या फुलांच्या काणयेंत संदेश कसलो वता गे. जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक जल्मून येवच्या पयलें पालेस्तिनांतल्या लोकां मदें इस्रायलकारां मदें वांटे पांटे आशिल्ले. जुदेव सामार्याकारां सांगता बरसा नासलें. हे ऊंच म्हूण चिंतले ते कीळ जेंतील निमाणे. आनी ते पात्ती आसा पळय तांकां देवाचो आशिर्वाद ना. चिरा पडलेले ते. आनी हे कडकार ते समुदायाचे सांगत न्ही ते. असल्या पुरा लोकांक एका मनाची एका काळजाची करूंक सडवंदाराची गरज आसली. आनी तो सडवंदार देवान बसयल्लो आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें. बेतलेमा शारांत एका आवकारीतांत तो जल्मतलो म्हणलो तो प्रभात. आनी मोरयेन आपूण दाली जाल्ल्या बरी जावन जेजू म्हणल्या गुलोबाक मोडशाकुळाच्या सडवणेक आर्पिलो मोगाचें. आनी त्या जेजूचो जल्म कसो जालो म्हळ्यार आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकलें इमॅन्युएल देव आमच्या सांगता. आनी मोरी जावन पळय हातेर सडवणदाराक आमच्या मोदेगाक आजार करची. आनी त्या देखून आमी संतोश पळयता. मोरये मायेचो जल्मचो दीस आमकां संतोशाचें कारण. कित्याक तिचे ताम खूब जाल्लो तो सडवंदर
आमचो समय जेसू क्रिस्त पातकां तावन बगसणे मोरना तावन जियनपण आमकां पाठयल्लो. तर मोगाच्या न्हू सगळ्या लागीं एक सवाल आसा, कशें क्रिस्मसाच्या दिसा 25 तारखेर जेजूस जल्मल्लो कोणें सांगला, कोणें बरोवन घाला म्हणटात न्ही. मोरी मागीर सप्टेंबराच्या 8 तारखेर जल्मल्ली कोणें बरोवन घाला. तें कशें तें 8 तारीख विसलिल्ली म्हणून. 4थ्या शतमानांत चक्रवर्ती कॉन्स्टंटायनाची आवय सा एलेनीन हिणें पालेस्तिनांत मोरयेच्या आवय बापाय सा जोकिमन अन्नाचें घर आसल्या कडेन बेसायदांत बाळक मोरयेच्या मानाक एक देव मंदिर बांदिल्लें आनी त्या देव मंदिराचें समर्पण सप्टेंबराच्या 8 तारखेर जाल्लें. आनी अशें तें समर्पणाचो दीस पूण हर एक वर्सा आचरण करतना क्रमेन बाळक मोरयेच्या जल्माचें फेस्त थंयसर आचरणाक आयलें. आनी 7व्या शतमानांत पापा सेर्ज्यूस पयल्यान हें रोमांत आनी सगळ्या संवसारार विस्तार अशें केलें. नोवेनाच्या 9 दिसांनी 9 विशयांचेर आमी नियाळ करा. आनी आयचो फेस्ताचो विशय जावन आसा बागेन कुटुंबा सारकी आमचीं कुटुंबां देव बिरांतीचीं करया. बागेवन कुटुंबा सारकी आमचीं कुटुंबां देव बिरांतीचीं करया. देखी बरी जिणी जियेव्या. आतां हे देव बिरांतीचें म्हणटा आसतना सिराकाचो ग्रंथ 1 अध्याय 14व्या वळेर अशें सांगता, देव बिरांत जानवायचें आराम. आनी जानवाय जावन आसा पवित्र आत्म्यान आमकां दिवच्या 7 देण्यां पैकी एक. तरी पूण जे कुटाम देव बिरांतीचें ताचें तें 4 लक्षणां असलीं आसतात. पयल्या सुवातेर देव बिरांतीचें कुटाम देवाचें अस्तित्व मानून घेता. दुसरें देवाक वळखून ताचो मोग करता. तिसरें देवाची खुशी जियोंक प्रयत्न करता. मोरे मायन देवाची खुशी केल्ली तशें शेकून आपणावन कुटाम देखी बरीत करता. ही जावन आसा देव बिरांतीच्या कुटुंबाचीं लक्षणां. ह्या दिशेन जियेल्लें बागेन कुटुंबाचीं 4 लक्षणां आसात. पयल्या सुवातेर बागेन कुटाम मागण्याचें कुटाम, बागेन कुटाम देवाची खुशी केल्लें कुटाम, बागेन कुटाम सेवेचें कुटाम, बागेन कुटाम मिसांव जियेल्लें कुटाम. आपल्या एकल्याच पुता जेसू क्रिस्ताक संवसाराचो सोडवंदार जावन अर्पीत केल्लें वर्तें मिसांव जारी केल्लें कुटाम. तर मोगाचें नांव बागेन कुटुंबा सारकी जिणी आमी रुताक रोगो आयच्या फेस्त आमकां आपोवन दित आसतना ह्या संतोश बरें दिसा मुखले आमचें कुटाम बोळादीक देव बिरांतेन भरलेलें देखी बरी जावच्याक 4 सुचना तुमच्या मुखार दवरता. 4. पयलें जावन आसा कुटुंबादारा मदें संबंद अस्त जावन आयिल्ल्या ह्या वखदां तो आमी घट करया. हांवें एक दीस एका व्हडल्या फेस्ता एका घरा गेल्लो. भुरगीं पुराय एका रुमान भरल्यात. तांची घालेन क्लासमेटांकय ती काम करचींकय पुराय एका थंय संभ्रम तांचो. आमी पुराय आयिल्ले पळय अर्दे म्हातारे आमकां भायर बसयला कोणी उलयना आमच्या लागीं. अशें जावं नजो म्हाका. व्हडल्या फेस्ताक भुरग्यांक एक रूम व्हडाक आंगण न्ही. भुरग्यांनी आयिल्ल्या सगळ्या सांगता वर्साचें आमी करीत जाय. दुसरें सुचान जावन आसा शेजाऱ्या संगी आमच्या भुरग्यांनी वर्साचें मोगाचें न्हू. कुटुंबांत अशीं 1 या 2 भुरगीं आमी मेल्या उपरांत त्या भुरग्यांक कोण आसा आधार? कोण आसा? एक भुरगें आसा म्हणची दिया. त्या भुरग्याक ताच्या भुरग्याक कुमगारा आपोवणी आसा की तांच्या बऱ्या पाल्याक ताचे म्हणले कुटुंबाची आसात की ना आसची शेजारची. त्या देखून आमच्या भुरग्यांक धडया शेजारा पाड जायनात मोगाचें न्हू. जर तर आमच्या मदें आनी शेजाऱ्या मदें संबंद बरो ना ही भुरगीं समा करतात. कुटुंबादारा मदें आमचो संबंद समान आसता ती भुरग्यांक धाडा ती वचून समा करतात आमकां राजी करतात. भोव अपुरबाई भोव बरें सुचन मानून घेवन आमी मुंदार चलोवया. फेल जाल्यार म्हाका येवन सांगा फेल जायना तुमी. तिसरें सुचन जावन आसा आतांच्या काळार थोडीं जाणां देवा दिन जाल्ल्याचो 5व्या वर्साचो 10 वर्सांचो 25 वर्सांचो उडास काडून संभ्रम चलयतात. ताच्या बदलाक हांवें सांगचें तें मीस दिया दिनाका.
फॅमिली डे सेलिब्रेशन करा, कुटुंबाचो दिवस केदळा आवयच्या जल्माच्या दिसा. यू ट्राय दिस वन. आवयचो जल्माचो दीस सगळ्या कुटुंबादारांक संतान कुटुंबाक आपूण जेवण करा. येतात की ना पळय, ट्राय करा. आणि चवथे निमाणे जावन आसा देवगुरांतीचे कुटुंबा रुता कर्ण. देव आपण्याक तुमी महत्व दिवचे. हें आदी गरजेचें आहा मोगाचें न्हू. आनी मुखार कांय आमी चिंतच्या प्रकार म्हजी चिंता आमकां कांय केरळाच्या पाद्रापान येवन तामिळनाडूच्या पाद्रापान येवन आमकां कोंकणीन मिसपिडेक जेवण ना. कित्याक तें आमच्या लागीं देव आपोवनी उणी जाल्या. देखून तशें जायना जावच्याक तुमच्या कुटुंबांत जनसंख्ये कितले गरज आहा पळय तितलें आसूं दी म्हूण आशेता. मोरयेची भक्तीक आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताक सक्रामेंताद्वारे सांगात ताचो सांगात जोडलेली सांव मादार तेरेसा तिच्या जिणयेचो ध्येय वाक्य जावन आसलें मोरये मारे पात सर जेजू खातीर ऑल टू जीसस थ्रू मदर मेरी. तिच्या मेळाच्या भयण्यांक तिणें सांगलें उतार हें जावन आसा. भयण्यानो, तुमचे हात मोरये मायेच्या हातांनी घाला, तिचे बराबर जेजू सरशीन चला. त्या देखून आमी हें फेस्त आचरण करता आसतना आमचे हात मोरये मायेच्या हातांत घालया आनी तिचे बराबर जेजू सरशीन सोमकोन पवित्रपणी देवगिरांतीची कुटुंबां बांदून हाडूंक प्रयत्न करया. आमकांच शेकुनी जिणयेद्वारे फुलां बरे देवाक समर्पीत करया आनी एवकारिस्त जावन दी आमकां बळ आनी प्रेरण. आमेन. उबी रावया. मोरयेच्या जननाच्या फेस्ता दिसा एक कुटाम जावन फिरगस कुटाम आमी सांगता आसा. आमचो भावार्थ सांगात आमी उसारया. सत म्हणटात देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गाक आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक तेगे एकल्याच पुता आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेत संभवलो अवकार मरियेतान जल्मलो कोण ताका ताणें कस सुचले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताणें गेबिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदरा देवा बाबाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यांच्या आनी मेल्ल्यांचे मन सभी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलीक पळय सभे भक्तांचो एकतार पातकाचें भक्तसाणें कुडीचें जिवन बोण सासणें जिवीत. आमेन. मुगल भाव भयणीनो, जेजून म्हणा खंयसर म्हज्या नांवान सांगता मेळोन एका मनान तुमी मागतात तें म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो म्हणोन आज एका मनान आमी हांगासर सांगता मेळ्ळ्या. आमची मागणी सर्गीच्या बापा समोर जेजू मुखांतर आमी उसारया. दयाळा बापा, आमच्या कुटुंबा खातीर मागता. हर एका कुटुंबाच्या संद्यांनी माया मोगांच्यो हो माया मोग संवसारार परगटून समजेत एकवटूता करूंक आमकां कुटपेन भर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आय. आमच्या सर रयतान कृशिकांक तुज्या बेसावांनी भर तांच्या वावराक बरो प्रतिफळ दिवन तांची कुटुंबां संतोशान जियोंक फावो कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आय. मोरये मायेक गौरव दिवंक फाटी करच्या आनी विंगड जाल्ल्या क्रिस्त पंगडाच्यांनी पवित्र पुस्तकांतून खरी जाणवाई जोड तिका खरो मान दिवंक पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन तांकां बर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आय. मोगाळा बाबा, आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भुरग्यांनी आनी परगामात आसलेल्या आमच्या भाव भयणींनी माया मोगाची कुटाम बांदून हाडूंक तशेंच आमच्या कुटुंबाच्या पिडेस्तांक तांची पिडा सोसून व्हरूंक तुजे बेसांव घाल म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आय. ह्या दिसांनी कोरोना तशेंच हेर पिडीक वळख जाल्ल्या समीर पिडेस्तांक बरी भलायकी दी. ह्या पसत वावुरच्या डॉक्टरांक नर्सांक समीर सेवकांक तूं सांबाळ. ह्या संवसारांत आयिल्ले आनवा बेगीनच निवा म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आय. तुमच्या खासगी राजा बसत वेगळे परमाणूपणे मागण्या. सगळींच्या मंगाळ बाबा, तुज्या पुतान म्हणा खंयसर एक वा दोग वा ते म्हज्या नांवान सांगता मेळटात थंयसर हांव आसा तांच्या मदगात. आमचे फिरगस कुटुंबा सांगता मेळोन आमी उसारलेली ही आमची मागणी
तूं दयेन मानून घे आनी या मरिये मायेच्या या फेस्ता संदर्भी आमी एका कुटुंबाचे संदे जावन मोगान शांतीन समाधानान भावार्थान जियोनचें तेणें तूं आमकां फावो कर. ही सर मागणी आमी करता हांव तेच तुज्या मोगाळ पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुझ्या फुलां फुलां विविध रसना स्वादी फोडा आमी बापा तुझी भुरगीं बाळा काणी घेवन आयल्या पांयां तळा श्रीकांत तुझ्या फुलां फुलां विविध रसना स्वादी फोडा आमी बाबा तुझी भुरगीं बाळा काणी घेवन आयल्या पांयां तळा बाबा देवडो देवा मुझ्या वगान गेलो प्रितू मेळटलो मनन वसारता क्रिस्ताच्या बाबा देवडो देवा मुझ्या वगान गेलो प्रितू मेळटलो मनन वसारता क्रिस्ताच्या सादे पुढे वाटून घेवच्या सर्व सोचे ल्हानांतल्या ल्हाना पावला मोठे उदार काळीसी बाबा तुझे जिवी सादे पुढे वाटून घेवच्या सर्व सोचे ल्हानांतल्या ल्हाना पावला मोठे उदार काळीसी बाबा तुझे बाबा देवडो देवा म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदाक देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या घातले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या नक्की पवित्र शाळेवा सर्वेस्वर मानून घे. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान हांव परीच्या कुस्वान आमचे मनशा सैम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपले आवयचे हांव गोवारपणी वाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सर वंदवण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे गिणयेचें समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरूंक पावों. हें आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वराकडे उभारला. सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वासुया. वैक्षवी करूंक पावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्व बेदरा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वां थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. बाळोक मरयेक आमी नमान करतना एका ताळेन आमी तुका वाखणटा. तुका वंदिता, तुजी कीर्ती परगडता. आपल्या अंकुवारपणाची वडवी सांबाळून
पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुगे एकल्याच पुताची ती आवयस जाली आनी सासणी प्रकाश तिणे संवसाराक वांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तोर महिमा वाखणटा तांचे संगती आमचे ताळे मेळो आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धडून ती देणी पवित्र कर म्हणून आमी तुगे लागीं मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसंग ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसर समर्पूंची. तेच परी जेवाण जतस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांगलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक खरा अशें हें रगत पक्काचें बक्षण मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें बरो उठलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Pavartaso gutu pargatuya जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सर्वणीची काल तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार यो आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा त्या प्रथमेचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बगेन बाप्पा जेराड आमच्या गोवळी बाप्पा सगळे या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडे.
सर्वेस्परा ह्या फिरगस कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सरसन्यांक ससनोसो विशय दी पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां तुजे इश्ट कडेन मेल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखार मोड पडोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव आमकां मुरे देवाची मागीर संगती सांजुजे दिसपती बागेन धर्म आनी सर काळी तुका मान वल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर अन्ना बराबर ससनाच्या सुदांत आमकां वांचो दी तांच्या संगत हांव तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजो क्रिस्त हांव तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना आमच्या सटवंदरा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणेंच आमकां शिकयलां तें आमच्या बाबाचें मागणें दीर्घवन सांगाता म्हणया आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां काडलें पडोवन दिवंक नाका पूण वायटांतलें सर्वेस्परा सर्व वायटा विघ्नांतल्यान वरांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थ काय आमकां दी सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्तके येणें भरवशांत अतरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सौर पदकांतली सुटय आनी सौर आकांतांतली वाठाय सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तिका धर्म दुखांक मेळ्ळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुगे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना स्वामियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो माया मोगाचो एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती पाठोवया शांती तुमकां हो जावन आसा जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ले आमी सुभागी कोण जेवत्रान
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्माल्ली बगेवन जावंक वार मरी अख्ख्या संवसाराचो भरवसो आनी मनशाच्या सडवणांचे हें फांते म्हणून आमी वळखत हा. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलेल्या तिच्या पुताक मुंड्या ताका सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक अत्र घेवन सोदूंक भवार्थान ताका आपलो सडवणदार म्हणून मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदां काल जियोवंक समेस्त मनशांक फोव कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून या क्रिस्तके शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाचें न्हू. पयल्यान पयलें आमी देवाक आज अर्गां दिसय. 6 म्हयन्या उपरांत आमी पाद्रबान सांगले बरी हें मोती साहेबणीचें फेस्त आमकां सगळ्यांक परत ही उमेद आनी कुर्बा भरूंक एक अवकाश जाला. आनी देखून हें कुटुंबाचें फेस्त आज आमी संतोशान आचरण करन आसा. आनी देखून देवाक आमी अर्गां दिवया आनी अर्गां दिवचो संकेत जावन एवकरिस्तीक बलिदान आमी भेटयलां. आनी आज हे मिसाची सहपेटवणी करूंक आमच्या सांगाता आसात पाद्र्याप फादर हेराल्ड पिरेरा. पाद्र्याप आमकां सगळ्यांक वळखता बरो. आमी पाद्र्यापाक वळखता आनी आज पाद्र्यापान आमकां बरो संदेश दिला. देवाचें उतार मोडून दिलां. कशें एक बोशी वाटली फुलां दाली त्या फुलांक सगळ्यांक एकवटायता तशें जेजू आयलो ह्या संवसारांत आमकां सगळ्यांक एकवटावंक लागीं हाडूंक. आनी तशेंच आज मोरी आमची आवय आमच्या कुटुंबांनी आमच्या एकवटाचो संकेत आनी देवघरान ताची कुटुंबां बांदून हाडूंक आमची कुटुंबां बागेवन करूंक पाद्रबान आमकां सुचना दिल्यात आनी बरो संदेश दिला. फादर हॅरी तुमकां हांव आम्हा सर्वां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. पाद्रबाक आज आनी कडेन वचोंक आसा आतां बैंदूर पाद्यांच्या फेस्ताक थंयसर कुमो करूंक. जाल्यार आमचे खातीर पाद्र्याप आयल्यात. फादर हॅरी तुमकां देव बरें करूं. आनी एक पाद्र्याप सैरो पाद्र्याप आमच्या सांगता आसा. आनी पाद्र्याप पिलार फादर्स मिलाग्रीस कल्याणपूर थंयसर ह्या पाद्र्यापांचें घर आसा. थंयसर पाद्र्याप सिड्रॉय नवय आसत. आदल्या म्हयन्यान पाद्र्यापाक व्हड म्हणली पिलार. आनी देखून पाद्र्यापाक आपण दिल्या वेळार पाद्र्याप संतोशान हांगासर आयला. फादर सिड्रॉय तुमच्या विसावान हांव सर तुमकां बरें मागतां आनी तुमचे विसाव आमच्या ह्या मंगळुरांत आमच्या ह्या वारड्यांत यशस्वी जावन दी म्हणून हांव मागतां. फादर थँक्यू. आयच्या फेस्ताची मांडावळ ही तयाराय सबाराच्या सहकारान जाला. अल्तार सोबोवंक हांगासर अपुर्बेन सिस्टरांनी आमकां कुमोक केल्या. सिस्टर शालिनी आनी सिस्टर प्रेसिल्ला तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर फुलां आज मात्र न्हय केदाळाय आल्तार सजोवंक ही फुलां आमचो रोमियो डिसोजा बगेन कुटुंबा वाडो तो आमकां कुमो करन आसा. ताचो उपकार बावडटा. तशेंच लितुर्जी आयची बरी तयाराय करूंक ही अभ्यास करूंक ही जबाबदारी लितुर्जी संयोजकी वनिता फेर्नांडीस आनी बाकीच्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या गायन मंडळीन आज बरें गायन केलां आनी तवळ तवळी तरबेती आनी मुखेलपण कॉयर मास्टर देसली आरोजा आनी सर सद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर TV स्क्रीन तातूंत गितां ताची उतरां टायप करन
आज मात्र न्ही ह्या नव्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी हांगासर आमकां कुमक धरून आसात आयचे वय आमकां संदे विराज आनी मिल्टन तांकांय देव बरें करूं. कणशो तलास करून दिल्यात खुद्द वचोन उद्यावार ते काण ती मिनत आसा. आमचो सांबस्त्या वाड्याचो आदलो गुरकार श्री जोझफ पिंटो ताचोय हांव काळजांतल्यान उपकार बावडटां. हांगासर कणशो नितळ करूंक आनी सगळी मांडावळ कालच्या दिसा सांजेर उपाध्यक्ष कार्यदर्शी संगी 12 वाड्यांचे गुरकार गुरकारण्यो हजर जावन नितळ कर तशेंच वाड्यांनी वितरण करची जबाबदारी तांणी काण गेल्या. तांच्या वावराक देव बरें करूं. आज ह्या मिसाचें रेकॉर्डिंग करूंक सगळी जबाबदारी घेतल्या विवेक वरुण केम्माण आनी संगात दिल्ल्या अजीत आनी तशेंच लिवियो रॉल्विन ब्रह्मावर्तावन आनी तशेंच सगळ्यांक सहकार दिल्ल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच 9 दिसांनी ते नव्यानाचे मागणे संदेश रेकॉर्ड करूंक तांणी आमकां कुमोक केल्या. तांकां देव बरें करूं. फाल्यां युट्यूबार 10 वरांचेर आयचे मीस तुमकां पळोवंक मेळटलें. आमच्या sintans.com तातूंत तुमकां गुप्त आसा ह्या दिसांनी सवय आसा ऑन करूंक आनी पळोवंक. आनी तशेंच डिवायन वर्ड ह्या चॅनलार फाल्यां 2 वरां 12:30 वरार टीव्हीचेर पळोवंक मेळटलें. खऱ्यार थंयसर फेस्त चलोवनूच आसा. 24 वरां थंय लायव्ह टॅलिकास्ट जावनूच आसा. तशें जाल्ल्यान डिवायन वर्ड तांकां फाल्यां पयलें घालूंक 7 दीस जालां. थंयच्या गोवळी बाबाचें तें लायव्ह मीस आसतलें देखून 12:30 वरांचेर म्हणून ताणीं सांगलां. तांचो हांव प्रत्येक जावन उपकार बावडटां. मोगाचें नांव आज ह्या फेस्ताचो मुर्तोम जावन देवादीन जोझफ आनी ग्लोरिया फेर्नांडीस हांच्या कुटुंबाचे संदे फाटल्या थोड्या वर्सां जावन ती हें फेस्त चलोवन आसात. गांवांत प्रत्येक जावन आसा कुटुंबाचो संदो जेसन ताचो हांव उपकार बावडटां. देव बरें करूं म्हणटा. मागीर हांव प्रत्येक जावन ह्या कुटुंबा बसत प्रत्येक जावन ह्या कुटुंबाचो एक सदो भुरगो गेवीन म्हणून घरा आसा पिडेस्त आसा ताका देव बरी भलायकी दिवं. मिसा उपरांत भायर वेतना सगळ्यांक मिठाई पॅकेट वांटतले. परत सर्वांक फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयतां. प्रत्येक जावन परगांवांत आशिल्ल्या कुटुंबाच्या संद्यांक तांकां देव बऱ्या भलायकेन सांबाळून दी. आर्थीक रितीर तांच्या आमच्या दिसपट्टो कुटुंबाचो ग्रास सोडूंक देव वाट दाखोवनी म्हणून म्हजें प्रत्येक मागणें जावन आसा. मोती फेस्त म्हणटना कोबू वणसो ह्या आचरणाचो एक वांटो कोबू देखून ही मांडावळ गुरकारा मुखांत जातली. हांगासर कोबू नितळ करची तशेंच वाड्यांनी पावीत करची जबाबदारी ICYM सांद्यांनी काण गेल्या. तांकां परत देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या खातीर वाहन उदक सुद्दां दिलां रवी फेर्नांडीस सालवारे सोडो ताकाय देव बरें करूं. तुमकां हे दोळस हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे 9 वाड्यांनी गुरकारा मुखांत दिवची मांडावळ आसतली. कोबाक दानेस सबार जाणांनी आरती कुमक दिल्ली आसा. तांच्या उदार मनाक देव बरें करूं. तसो विवर उपरांत हांव दितलो. फाल्यां सकाळीं 7:30 वरांचेर हांगासर फेस्ताचें मीस आसतलें. फाल्यां सकाळीं 7:30 वरांचेर. आतां मुर्दोमांक मान जावन मानाची वाद आनी 9 आनी ताच्या उपरांत 12 वाड्याच्या गुरकार गुरकारणींनी मुखार येवचें आनी 9 स्विकार करचें.
आणि एक विशय आमच्या युवा सणांनी एक ल्हान फिल्म तयार केलां सलवणेचेर जीक म्हणून हाचे विशयांत दोन उतरां आयस वयाम एनिमेटर देसली आमकां सांगतलो. दयकनेकया आमच्या फिरगसगार तरणाटो क्लिवियो फर्नांडीस असो डायरेक्टर जावन आनी ताणें स्वता ताची काणी बरोवन हे टेलिफिल्म ह्या लॉकडावन पिरियडाचेर ताणें तयार केलां. सलवणेचेर जीक सुप्त काळाक सहज जाल्लें हें टेलिफिल्म आनी हाचो प्रोड्युसर जावन आसा शॉन सेरा माउंट रोझरी फिरगसगार. आनी हातूंत आमच्या तरणाट्यांनी विविध पात्रकां घेवन एक्टींग केलां. तशेंच दुसरे आमचे तरणाटे आसात. आमच्या तरणाट्यांक पाठिंबो सहकार दिवच्या खातीर आनी बरें चिंतामणी आटयलां. त्या देखून आमच्या फिरगस कुटुंबातर्फेन आमचो निर्देशक बाबू फ्रांसीस कार्नेलियो तर्फेन सर्व एनिमेटर युवा आयोगाच्या सगळ्या तर्फेन हांव क्लिवियो फर्नांडीस आनी ताच्या सगळ्या सांगात्यांक हांव उल्हास पाठयतां. सांगाताच फाल्यां सकाळीं 10 वरार आमच्या पॅरिश ग्रुपार हाचें ट्रेलर यूट्यूब लिंकार आसतलें तें तुमी पळोवचें आनी तुमकां ताचो अनुभव जातलो. मुख्य दिसांनी हें फिल्म तुमकां पळोवंक मेळटलें. सांगाताच आनी एक अनाउन्समेंट बाब हेराल्ड पेरेरा आमच्या सांगाता आसा ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचो निर्देशक TSC यांताचो आनी 2 CD ताणें काडिल्ले आमच्या समुदायाक संबंद जाल्लीं गितां समुदाय 1 and 2 हे CD मिसा उपरांत ते विकरपाक आसात. मानेस्ता इवन फर्नांडीस आनी सांगाती विकतात. ते CD तुमी खाण घेवचें आनी बाब हेराल्ड पेरेरा ल्हान क्रिस्तांव समुदायाच्या मिसा वावराक तुमचो सांगात दिजे म्हणून सर फिरगसगारा लागीं विनंती. भगवान गुस्साचे करूये निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन.